बेमोसम उटंगराच्या पावसाक लागून नाशनोला वांयगी रोवपी शेतकारांक हजारांचे लुकसाण जाले। सरकारान आता कितें तरी मजत करची अशें शेतकारांनी मागला। गोंयांत प्री मॉन्सूनान सगळ्यांचीच नासाडी करून सोडली। लोकांची घरां कोसळ्यात, झाडां हुमटून पडल्यात आणि शेतींची पुरायपणान नासाडी जाल्या। देखीक नाशनोलची रोयल्ली वांयगी आयकात लुकसाण जाल्ल्या शेतकारांक। आम्ही अशें चिंतले की आम्ही हांगासर प्रोक्युरमेंट सेंटर चालू केले हलदोनान आणि खंय तरी शेतकाऱ्यांक फायदो जावचो भाजी घेवपाक लागून। तेका लागून आमी म्हटले पयलीं क्लबाच्या थ्रू एक प्लॉट तयार करया आणि ह्या हेचेर आमी एक ट्रायल बेसीस म्हणून 1000 स्क्वेअर मिटराचो आमी फावट वांयग्याचो प्लॉट तयार केलो। आणि प्लॉट तयार करता आसतना जो आमकां पयलो टायम आसलो तो आमच्या प्रोग्रामाक लागून टायम मेळलो ना म्हणून आमी मार्चान चालू केलो आणि जे आता खंय तरी जुनाचो फर्स्ट वीक मेरेन आमकां बरी वांयगी मेळपाची आसली। म्हणजे म्हाका दिसता साधारण एक फावटीक आमकां 150 ते 200 किलो वांयगी काडपाची इतले आसले। हे आता 2-3 आमचे थोडे जे पिड्ड्यार जाल्ले आसा तेतून कमीत कमी आमकां म्हाका दिसता कमीत 20-25 हजार लुकसाण जाल्ले आसा। आणि हो जो पावस पडला तो पावस वर्षी ह्या टायमार पडपाचो ना, पूण कोणाक कितें प्रॉब्लेम ते कांय कळना आणि त्याचे वरसून पावस पडलो तेका लागून आमचे खूप लुकसाणी जाल्ली आसा। पावसाक लागून हे फावटी आता शेताचे आमी हे फावट तर चिंतलेले की शेतां बितां खूप प्रमाणात चालू करपाची जी पडींग आसा ती, पूण म्हाका दिसता खंय तरी हे आता उदीक चगपाक लागून करूंक मेळटले काय कितें ते आमकां आता कांय सजवाना। तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्नमेंटान हेचेर खंय तरी विचार करचो की जाता जाल्यार जे नाला आता जेसीबी काय देंवोवपाक भितर पॉसिबल ना, तेन्ना खंय तरी एक चैनीचे जर आमकां जेसीबी अवेलेबल करून दिले जाल्यार तरी आयज मेरेन आमकां खंय तरी चान्सीस आसा। आमी एक ह्या शेताचो प्लॉट वांयग्या खातीर स्पेशल दवरलेलो आसा आनी तो थंय वांयगीच बरी जाता म्हणून आमी खूब वांयग्यो हे फावटी प्लॉट व्हडलो करतले म्हणून विचार केलो आनी आमी लायली वांयगी। पण असो अचानकच पावस पडोन आमकां 20-25 हजाराचे लॉस जाले, कारण बरी झाडां जाली, वांयगी जाली आनी बरी ह्या वांयगी चड जातली म्हणून आमी प्रोक्युरमेंट सेंटर पासून हांगासर फार्मर्स क्लबाक आमी शेड घालून करपाचो विचार केलो आनी केलो जाल्यार थोडो तेंपूच आमकां ती वांयगी घालपाक हांगा मेळ्ळी खरी, पण पावसा खातीर जालें ना हें सक्सेस। आतां म्हाका दिसता 200 किलो काडलेली वांयगी वेस्ट जाल्या आनी आनीकूय कितले तरी किलो झाडांक आसा आनी झाडां आतां ती उन्हाची उदकान भरून उरल्या कारणान। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।